नमस्कार. पणजे दूरदर्शनाच्या फोन इन कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक मायेमोगाचो येवकार. मनशाच्या शरिराची सोबीतकाय ही ताज्या कातीचेर अवलंबून आसता. कात आमच्या सोबीतकाये बरोबरच आमच्या शरिराची राखण लेगीत करता. ताका लागून आमच्या कातीची आमी जतनाय घेवप खूब म्हत्वाचें. कातीची दुयेंसां आनी जतनाय ह्या विशयाचेर उलोवपाक आनी आमकां म्हायती दिवपाक आज आमच्या मदीं आसा दोतोर अनुपमा कुडचडकर. नमस्कार दोतोर. दोतोर अनुपमा ही फाटली 22 ते 25 वर्सां सावन पणजे एक नामनेची कातीची दुयेंसां तज्ञ म्हळ्यार स्कीन स्पेशलिस्ट म्हूण प्रॅक्टीस करतात. तुमी 5 ते 6 ह्या एका वरां भितर तिजे कडेन जर उलोवपाचें आसा वा प्रश्न विचारपाचे आसा जाल्यार फोन करूं शकतात. आमचो नंबर आसा 222-5204 आनी 222-2424. फोन करून तुमी तुमचे प्रश्न दोतोराक विचारपाक शकतात. दोतोर, तुमी फाटली 25 वर्सां जाली प्रॅक्टीस करतात. ह्या 25 वर्सां भितर कातीचे दुयेंसाचें प्रमाण वाडलां अशें तुमकां दिसता? वाडलां जाल्यार तें कित्याक लागून वाडलां अशें दिसता? कातीचे दुयेंसाचें प्रमाण आतां फाटलीं 25 वर्सां हांव पळयतां वाडलां. ताजें पयलें सगळ्यांत मुख्य कारण म्हणजे कितें, लोकां मदीं अवेरनेस वाडलां. म्हणजे पयलीं लोकांक दुयेंसां जाल्यार सुद्दां तीं एकएकदां लजेक लागून सांगनाशिल्लीं किंवां आंगारूच तें काडटालीं, सो ताका लागून एक्सपोजर नाशिल्लें. आतां एज्युकेशन वाडलां आनी तांचें नॉलेज वाडल्या आनी पयलीं तीं लजतालीं, आतां लज ना. आतां कितेंय दुयेंस जालें की तीं सरळ येवन दोतोरा कडेन दाखयतात. दुसरें म्हणजे पयलीं फॅमिली फिजिशियना कडेन वतालीं, तांकां दाखयतालीं, पूण आतां तीं डायरेक्ट स्पेशलिस्टा कडेन येवन दाखयतात. दुसरें मुख्य कारण दुयेंसां वाडपाचें म्हणजे प्रदुशण. प्रदुशण वाडलां ताका लागून हवामानानूय खूब बदल जाल्या, ताकाय लागून कातीच्या दुयेंसाचें प्रमाण हळू हळू वाडत आसा. तिसरें म्हाका दिसता कातीचें दुयेंस वाडपाचें प्रमाण म्हणजे लायफस्टायल. भुरग्यांची लायफस्टायल चेंज जाल्या, आहार बरोबर ना आनी कॅमिकल्सांचो वापर चड जाला, जंक फूड खूब खातात, म्हणजे ताका लागून डेफिशियंसी, तांची प्रतिकार शक्ती एकएकदां कमी जाता, ताकाय लागून दुयेंसां वाडटात. सो अशीं खुबशीं कारणां आसात जाका लागून आमी आतां खूब दुयेंस वाडिल्लें दिसता. आनी एज्युकेशन वाडिल्ल्यान आनी नॉलेज वाडिल्ल्यान आनी अवेरनेस वाडिल्ल्यान मातशें सुद्दां सुरवातीकूच कितें दिसत ती रोखडीच येवन दोतोराक दाखयतात आनी ताजेर उपचार घेतात. बरोबर. दोतोर, म्हाका एक सांगा, ल्हान भुरगें जें जल्माक येता ताजी कात खूब नाजूक आसता, तेद्या वेळार ताज्या ल्हान भुरग्याच्या जाल्ल्या भुरग्याच्या कातीची आमी जतनाय कशी घेवंक जाय? आतां भुरगें जेन्ना जल्माक येता, आतां आमच्या रूढी प्रमाणे भुरगें जल्माक आयलें की मागीर आमी एक तेलकान्न सोदतात, मागीर ताका तेलाचो मसाज करतात, ताका पिठी लायतात, कोण ताती लायतात, तूप घालतात, तूप घालतात, साय लायतात, अशे वेगवेगळे पदार्थ भुरग्याच्या ल्हान भुरग्याच्या खातीर वापरपाक लागतात. सो म्हज्या आमच्या हिशोबान ते इतले ताजो अतिरेक करचो न्हय. म्हणजे भुरगें जल्माय तेन्ना ताजी कात सामकी नाजूक आसता, ताका बाबा तें पचतलें काय ना, सामकें जोरा जोरान रगडटा. सो ताका लागून ताजी कात नाजूक आसता न्ही, सो डेवलपमेंट जावपाक टायम लागता. सो तेलाचो मालीश करचो, पूण कितें थोड्यांचें कितें समज आसता की तेल बरें रगडलें की ताजें पिठें वता, मागीर ताका केंस कमी येतात, ताजे रंग गोरो जाता, तशें कांयच नासता. सो फक्त मसाज कित्याक करपाचो की ताजें सर्क्युलेशन बरें जावचें आनी भुरग्याची ताकद वाडची, म्हणजे ताजें मसल डेवलपमेंट आनी हें तें बरें जावपाक खातीर तेलाचो मसाज करतात. न्हाणोवन जालें की बरें भुरग्याक बरें पुसून घेवचें आनी ताका एक नॉर्मल बेबी मॉइश्चरायजींग क्रीम खंयची आसता ती लावची, ताका लागून ताजी कात बरी मुलायम उरता. आनी ताज्या खाक्यांनी किंवां जांगडांनी थोडोसो पावडर लावचो, खंय खंय खाचींनी पळय उदक साचता किंवां घाम येता तेन्ना थंय इल्लोसो पावडर लावचो. सो ताका लागून कितें जाता, ते ल्हान भुरग्याक इन्फेक्शन जावपाचे चान्सीस कमी आसता. मागीर भुरग्याची जर स्कीन ड्राय आसत जाल्यार मागीर ल्हान भुरग्यांक एक्झिमा म्हणून एक प्रॉब्लम जावंक शकता ल्हान भुरग्यांक. सो तिसऱ्या म्हयन्याचेर बी तो एक्झिमा प्रॉब्लम सुरू जावपाक लागता. सो अशें कितेंय जर दुयेंसां दिसत किंवां कात तांबडी जायत किंवां कातीर पुळेर येवपाक लागत जाल्यार मात भुरग्याक मसाज करचो न्हय किंवां पिठी घासतात तशी घासची न्हय. आनी दोतोराचो वचून दोतोराक दाखोवन बाबा आपल्या भुरग्याचे कातीक कितें प्रॉब्लम आसा काय ना हाजेर सल्लो घेवचो.
आनी त्या प्रमाणे मागीर ताका फुडें ताजे कितें मसाज करपाचे काय ना ते ठरोवचे. धुंवरी घालतात पळय, धूप बी घालतात आमी, त्यो घाल्यार जाता? आमी रिकमेंड करना, कित्याक ते धुंवर म्हणजे तो स्मोक न्ही, तो स्मोक मागीर तो नाकातल्यान लंग्सांक वता. तातूंत उद बी धूप बी अशें कितें कितें घालतात? पयलींचे लोक घालताले, पूण एक्चुली ताजी गरज ना. पयलीं ते भुरग्याक ते उब दिताले, पूण ताका आतांचे भुरग्यांक चडशे लोक दिना आनी आमी रिकमेंड करना, कित्याक तो स्मोक इज नॉट गूड. कित्याक मागीर ते लंग्सान वता न्ही, तितलो स्मोक जितलो घेता तितलो लंग्सान वता. सो पयलीं ते आंग सुकोवपा खातीर न्हाणयतकीर भुरग्याक ते हाजेर धरताले, पूण आतां तुमी जर वेवस्थीत जर भुरग्याक बरें पुसलें आनी ताका मागीर क्रीम लावन पावडर लायलो जाल्यार मागीर तुका भुरग्याक सुकें करत जाल्यार आनी धुवपाची आनी हाजी गरज ना. घालय जाल्यार मातसो असो दाखोवन भायर व्हरून दवरपाक जाता, ते रूम सगळो धुंगरान भरचो न्हय. आनी ल्हान भुरग्यां बरोबरच तरणाट्यां मदीं कशे तरेची दुयेंसां जाता कातीची? कारण आतां ते फॅड आयला तरणाट्यां भितर, तरेतरेचो मेकअप हे ते पळय. भुरगे जशे जशे वाडटा न्ही, पयलीं म्हणजे भुरग्याचो आहार बरो आसूं जाय. आहार जर सारको नासत जाल्यार तांकां डेफिशियंसी जावपाचे चान्सीस चड आसतात. सो आयर्न डेफिशियंसी किंवां बी कॉम्प्लेक्स डेफिशियंसी, विटामीन सी डेफिशियंसी, सो हे जर आहारांतल्यान जे पदार्थ पळय भुरग्यांक मेळटात ताजी जर कमतरता जायत जाल्यार ताजो परिणाम मागीर कातीर दिसपा लागता. जशी जशी भुरग्यां वाडटा, आतां आठव्या णव्या वर्साचे जशी पावली तांच्या हॉर्मोन्सांनी बदल जावपाक लागता. आतां हॉर्मोन्स म्हणजे आमच्या आंगान जी हे तयार जाता हॉर्मोन्स, ताका लागून भुरग्याची वाड जाता. आनी ग्रोथ हॉर्मोन म्हणून आसता आनी एन्ड्रोजन म्हणून एक हॉर्मोन आसता. सो तो जसो वाडपाक लागलो ताजी भुरग्याची एक एकदां कात तेलकट जावपाक लागता, थोड्यांक मुमरां येवपाक लागता, थोड्यांक केंसांचेर खरड जावपाक लागता, डँड्रफ जावपाक लागता. पूण हीं सगळीं चिन्नां, दीज आर ऑल फिजिओलॉजिकल चेंजीस, हे खुबशा भुरग्यांनी जाताच. ते सांबाळपाक आपली कात निवळ दवरची, तोंड स्वच्छ दवरचें, रेग्युलर माथ्यार न्हांवचें आनी तोंडार कित्याक कितें वापरचें न्हय, ते हें घेवन कॉस्मेटिक्स वापरप. हय, सो एक सल्लो दोतोराचो सल्लो घेवनूच कितें करपाचें बाबा मुमराचेर. मुमरां आयली म्हणटकीर लोक तरेतरेचीं वखदां सांगतात, रिकमेंड करतात, टिवीर पळयता, खंय पळोवन ती मॅगजिनांनी वाचून किंवां इंटरनेटार वाचून आपल्या आपूण वखदां हाडून लायतात. सो ताजो हें करचो न्हय, दोतोरा दाखोवनूच सल्लो घेवनूच वखदां करची. बरोबर. आमकां एक फोन आयिल्लो आसा दोतोर, फोन घेवया. मारिया फेर्नांडीस नुवें. म्हजो दोन प्रश्न आसा. पयलो प्रश्न म्हणजे आतां एक जायते बारीक बारीक इन्सेक्ट आसताय काती चावताय, ते भिकोण म्हणटाय ते जाणटू, ते भिकोण हावन एलर्जीक तशे सगळे दादड येताय, आंगा फोड येताय आनी एकदम फोज जाताय, तेका कित करपाचे? आनी दुसरो प्रश्न म्हजो, आतां भुरगीं जायते दिनसांची तोंडाक आंगा कातीक फॉर्मासांतली वखदां आपटाय, म्हणजे सोंपताय पासत आपूण बरें दिसपाक कितें, आनी तेंगे एज जाप जाता आनी जायतीं भुरगीं दिसती पडाय, तांकां सगळीं दुसरे भाशेन फोत पडाय कातीक, हे वस्तू ते लायल्या भुरगेपणासून बरें? हे दोनी प्रश्न म्हाका सांग. दोन प्रश्न आसात ती. तुजो पयलो प्रश्न म्हणजे आतां कितें कितें चापता, आतां भिकूण चाबूंक शकता, आमच्या मॉस्किटो खूप आसा, जळारां चाबूंक शकता, आनी कुत्री माजरां आसता पळय तांच्यो किट्ट्यो आमी हुलको म्हणटा पळय त्योही चाबूंक शकता. आतां ह्यो सगळ्यो हे पळय जंतू जेन्ना चापता, हे पळय जिवाणू जेन्ना चापतात तेन्ना ते तांचे कूस मारता पळय भितर, ते कूस एकदां ते कातीन उडता आनी तांची ती नुतू आसता ती कातीन उडता, थुकी. सो ती जशी सलायवा म्हणटात ताका, सो ती जशी कातीन भितर सरली की कातीक ते कॅमिकल, सो ते कॅमिकला लागून कात रिएक्ट करता आनी ताका लागून खाज येवपाक लागता, आनी ते खाजोवन मागीर खाजोवन थोड्यांक ते सोसना, सो ती सामकी रगत येयी सर खाजयतात, ते खाजोवन मागीर तांकां तें चवन जाता. आतां हें जर तुमकां प्रिवेंट करपाक जाय जाल्यार पयलीं म्हणजे ते चाबूंक दिवंक जायना, सो ताका लागून ते रेपेलंट पळय वखदां आसतात मॉस्किटो रेपेलंट्स, किंवां तुमगेर जर घरान कुत्री माजरां आसा जाल्यार तांकां पयलीं ट्रीट करपाक जाय, तांचेर ते हुलको आसा किंवां किट्ट्यो आसा त्यो ट्रीट करपाक जाय. तुमचे जर घरान बाजेक जर भिकूण जाल्ले आसत किंवां तुमच्या खुर्च्यांक जर भिकूण जाल्ले आसत
जाल्यार पयलीं थंय ट्रिटमेंट ते पॅस्टिसायड कंट्रोल म्हणटा पळय, पॅस्ट कंट्रोल म्हणटात. सो तांकां आपोवन तें सगळें ट्रीट करपाक जाय. कित्याक आमी जर तुमकां बरें जावपाक वखद दिलें, तुमी तें केलें, मागीर परत तुमकां भिकूण चावलें जाल्यार परत रिएक्शन येतलें. सो ताका लागून पयलीं दोतोरा कडेन वचून वखद घेवचें, आपल्या बाबा हें कित्याक लागून जालां तें सोदचें कारण. आनी जर तुमकां भिकणां लागून भिकूण आतां तुमगेर आसा जाल्यार पेस्ट कंट्रोल हाडून ते भिकणांचेर वखद करचें, किंवां मॉस्किटोज आसा जाल्यार मॉस्किटोंचेर पॅस्टिसायड ते कंट्रोल करपाचे. आनी कुत्री माजरां आसत जाल्यार तांकां तांचे दोतोर आसतात, तांचे कडेन वचून तांकांय वखदां घेवन ताजेरूय ट्रिटमेंट करपाचे. दुसरो प्रश्न, तुजो दुसरो प्रश्न आसा तो, आतां भुरगीं कितें कितें फार्मासींनी वचून वखदां मागतात आनी ती लायतात. पयलीं म्हणजे हें करप सामकें चुकीचें, ताका लागून त्या फार्मासिस्टांनी सुद्दां कोणीय अशीं वखदां मागपाक येतात तांकां सहजा सहजा वखदां दिवचें न्हय. कित्याक त्या वखदांनी कितें कॅमिकल्स आसता ते ताका बाबा गरज आसा काय ना हें फार्मासिस्टाक खबर नासता. ताका बाबा कसलें दुयेंस आसा काय ना तें फार्मासिस्टाक खबर नासता. आनी ते फार्मासिस्टांनी दिवचें न्हय आनी भुरग्यांनी वापरचें न्ही. कित्याक ते यंगर वयाचेर जर तुमी तुमची कात पेड्ड्यार करशात जाल्यार मागीर फुडें तांकां खूब कठीण जातलें. मागीर तरेतरेची तांकां कातीचेर तरेतरेची दुयेंसां सुरू जावपाक लागतली आनी ल्हान वयान तांची बरी कात जी टवटवीत आसता ती बेगीन पेड्ड्यार जातली. सो म्हजो रिक्वेस्ट की तुमच्या भुरग्यांक सांगात की अशी मागून वखदां घेवप हें सामकें चुकीचें. बरोबर. थोडी जाणां आपूण काळे आसा गोरे जावपाक जाय म्हणूनय करतात असत एक वेळ. आपलं तशें जावपाक शकता दोतोर ना. आपलो जो आपूण जेन्ना जन्मा येता पळय आपलो जो रंग आसता आपलें जें रूप आसता तें ऑलरेडी डिसायडेड आसता. बरोबर. ताजी आपणें काळजी घेवप हें चड गरजेचें रादर दॅन मागीर तूं सुंदर जावपाक सोदता किंवां गोरे जावपाक सोदता. सो आपलें जें रूप आसा ताजेर पयलीं आपणें समाधानी आसपाक जाय आनी ताजी काळजी घेवप चड गरजेचें. थोडी जाणां ती भुलतात ते तुमी सांगला तशें मॅगझिनाचेर जावं किंवा टिव्हीचेर जावं ते पळयता की बाबा 8 दिसां भितर गोरे जाया, म्हयन्या भितर गोरे जाया. सो तांकां मे बी दिसता आसत की आपूण बाबा ते क्रीम लायले गोरे जाता, तशें शक्य ना न्ही दोतोर? शक्य, गरज आसा जाल्यारूच करपाचें. आनी कितें कित्याक तरी लागून जर कात पेड्ड्यार जाली आसत जाल्यारूच तें करपाचें. बरें काळे आसल्यार गोरे जावपाक जाय जाल्यार ते लायल्यार गोरे जाता. सामकें अशें सुंदर अशें आपलो जो भितर कलर आसता तो चेंज जावपाक शकना. एकदां जल्माक येता तेच कलरान उरता. तो तुवें ताजी काळजी घेवप हें चड गरजेचें. दोतोर म्हाका आनी एक सांगा, सोरायसीस म्हळ्यार कितें, ताजेर उपाय कितें आसा? सोरायसीस म्हणून दुयेंस जाता. सोरायसीस हें एक दुयेंस आसा, तातूंत कातीचेर अशें नाण्या सारके पॅचीस येता, सर्क्युलर अशे वर्तुळाकार पॅचीस येता, ताजेर खाज येता आनी काती थंयच्यो सुट्टात, म्हणजे अशे कातीर काती येतात. ते माथ्यार जावंक शकता, थोड्यांच्या हाता पांयार जावंक शकता, हाताची पांयांची तळव्याची कात दाट जाता, काती वतात, मागीर कट्स पडटात. आनी तशेंच कोपरांचेर, दोपरांचेर, अशे कातीचेर ते अशे सर्क्युलर पॅचीस येतात आनी काती वतात, ताका सोरायसीस म्हणटात. ते सोरायसीस हे अणुवंशीक आसता, पूण जे लोक आल्कोहोल चड घेतात किंवा जांकां इन्फेक्शन जाता, थोड्यांक डायबिटीस आसता, सो तांकां हें जावपाचें प्रमाण इल्लें चड आसता. आनी सोरायसीस जर चड प्रमाणान जायत जाल्यार कोणाकोणाची हाडांय दुखपाक लागता, जॉयंट्स दुखता, ताका सोरायटीक आथरायटीस म्हणटात. आनी पयलीं माथ्याक असो डेंड्रफ जालो असो दिसता, पूण तो डेंड्रफ एंटी डेंड्रफ शाम्पू लावनूय कमी जायना. सो खूब अश्यो खोवळ्यो पडटात. सो तेन्ना ते सोरायसीस काय ना हें दोतोरा कडेन वचून तांणी निदान करूंक जाय आनी त्या प्रमाणे ताजेर वखदां करूं जाय. सो सोरायसीसाचेर आमी जर कमी प्रमाणान आसत जाल्यार आमी मलमां दितात, वेगवेगळीं मलमां आसतात, गुळयो आसतात, सो ते दिवन कमी करपाक शकता. नाजाल्यार फोटोथेरपी म्हणून एक ट्रिटमेंट आसा, सो ती लायट दिवप आनी ती कातीच्यो खोवळ्यो वतात त्यो कमी करप. मागीर चड खाज येता जाल्यार ती खाज कमी करपाक गुळयो दिवप. आनी चड प्रमाणान जाल्ले आसत जाल्यार ते सोरायसिसा खातीर स्पेशल गुळयो आसतात, तांकां इम्युनो सप्रेसीव ट्रिटमेंट म्हणटात, तें करचें पडटा. अशें आनी ते कंटेजियस संसर्गीक ते ना, सोरायसीस म्हणटा ते संसर्गीक न्ही, पूण ते अणुवंशीक आसूंक शकता. म्हणजे घरान जर पयलीं कोणाक जाल्ले आसत जाल्यार त्या घराक जाल्ले आसल्यार जावंक शकता. ओके ओके. आनी पितांब कशे जातात दोतोर? आनी पितामा पासून आमी कशी राखण करपाक शकता? पितांब म्हणजे एक प्रकारची एलर्जी. सो आमची बॉडी आमी आतां इतले खातात, आमी तरेतरेचे सेंट मारतात, स्मेल, मागीर तरेतरेच्या वस्तूंक हात लायतात, तरेतरेचे कॅमिकलां हात लायतात,
आमकां कांय जायना, कित्याक आमची स्कीन जी आसता किंवां आमची जी बॉडी आसता ती हे सगळ्यो गजाली पचयता. पूण जेन्ना ह्यो गजाली आमचे कडेन पचोवंक जायना, म्हणजे स्किना कडेन त्यो पचनात किंवां त्यो बॉडीन भितर पचनात, तेन्ना एलर्जी जावपाक सुरवात जाता. आनी ताका पिताम म्हणटात. पिताम म्हणजे हायव्स, अर्टिकेरिया. आमी इंग्लीश आमच्या भाशेन तांकां अर्टिकेरिया म्हणटात. अर्टिकेरिया म्हणजे अशी कातीचेर तांबडे दादडां येवप, व्हडली व्हडली ती सुरवातीक ल्हान आसतात, जळार सप्तकी येतात. पूण हे पिताम म्हणटात तातूंत ती सामकी मोठ्या प्रमाणान येतात. आनी एक एकदां ती सामकी सिवियर जायत न्ही जाल्यार ओंठ सुजता, दोळे सुजता, हात सुजता, पांय सुजता, जोर येता, आंग गरम जाता. जोर अशें न्ही पूण आंग गरम जाता. ताका एंजियोइडिमा म्हणटात, म्हणजे ते सिवियर फॉर्म. आनी सामकेच सिवियर फॉर्म जायत जाल्यार एक एकदां मागीर श्वास घेवपाक त्रास जाता. उल्टी बी येता भितर, आमची ती नळी आसता पळय श्वास नलिका, ती मोठी जावंक शकता. समज ताजी एलर्जी जर पोटान भितर जर जाल्ली आसत जाल्यार एक एकदां उल्टी येता आनी डायरियाय जाता. सो ही पिताम ज्यो गोश्टी आमच्या बॉडीक पयलीं पचताल्यो त्यो सडनली एक एकदां पचना. म्हणजे एग्जाम्पल तुका दिवपाचें जाल्यार खूब जाणांक सुंगटांची एलर्जी जाता, तिसऱ्यांची जाता, थोड्यांक फळांची जाता. ऑरेंज खायत जाल्यार जाता, पेर खायत जाल्यार जाता, पोपाय खायत जाल्यार जाता. थोड्यांक वेजिटेबल्स लायक आमचे भेंडे, वांयगे, ते खावन थोड्यांक पिताम जाता. थोड्यांक नट्स खावन जाता, काजू बियो, भिकणां. भिकणांची एलर्जी खूब कॉमन भायर वेस्टर्न कंट्रीजान, खूब पीनट एलर्जी इज व्हेरी कॉमन. सो थंयचे ते सगळे हाजेर ते पीनट सगळे हांचे ते इनग्रेडियंट्स आसता ताजेर बरयल्ले आसता की पीनट एलर्जी आशिल्ली आनी खावनाय बी म्हणून. सो ते त्यो वस्तू जशी ती जो पदार्थ पळय आपल्याक पचना तो जसो पोटान गेलो की ही एलर्जी जाता. तशी थोड्यांक झाडांची जाता एलर्जी. ते बिब्याचे म्हणून एक झाड आसता, ताजी एलर्जी जाता. थोड्यांक कॅक्टसाची एलर्जी जाता. सो थोड्यांक वूल वूल वुलाचे कपडे घालत जाल्यार एलर्जी जाता. अश्यो एलर्जीचे वेगवेगळे प्रकार आसात. थोड्यांक परफ्युमाची एलर्जी आसा, थोड्यांक शिको येता पळय, परफ्यूम मारल्यो की शिको सुरू जाता, ती एक प्रकारची एलर्जीच. ओके. आनी अशेंय म्हणटात की आतां ती खरी म्हणजे ती जाणट्यांनी अशें ती म्हणलां काय कितें हांव नकळो, पूण अशें म्हणटात की पिताम जायत जाल्यार तेलकट खावं नये, मसालेदार खावं नये. मसाले आनी हे पळय तेलकट खाण आसा न्ही, ते खाले की बॉडीचेर तुका एक्स्ट्रा एफर्ट करचे पडटा न्ही बॉडीक ते सगळे पचोवपाक. ओके. सो पिताम जाल्ले आसता तेन्ना ऑलरेडी तुजी बॉडी स्ट्रेस जाल्ली आसता. सो ताजेर तुवें जर हे वस्तू खायत जाल्यार ऑलरेडी स्ट्रेस जाली बॉडी आनी स्ट्रेस जाता न्ही. सो बॉडीचेर तुका आनी ताण पडटा. सो पयली जोर आयल्यार सुद्दां इतले हे चड खावपाक दिनाशिल्ली. दॅट इज टू अवॉयड द एक्स्ट्रा स्ट्रेस ऑन द बॉडी. सो तेलकट पदार्थ किंवा तिखट पदार्थ बी खाले की बॉडीक ते डायजेशनाक आनी एफर्ट घालचे पडटा. सो जेन्ना कसलेय दुयेंस, फॉर एग्जाम्पल खंयचेय दुयेंस जाले न्ही जाल्यार आपलो डायट सदां लायट दवरचो, सो दॅट यू आर नॉट स्ट्रेसिंग द बॉडी फॉर मोर एफर्ट. आमी फुडलो प्रश्न घेवया दोतोर. दोतोर, कोड म्हळ्यार कितें, किंवा ल्युकोडम आमी जाका म्हणटात, ते कातीचे दुयेंस. आमच्या कातीचो प्रत्येकाचो रंग वेगळो. प्रत्येक मनीस पळयत, एकटो ब्रावनीश आसता, एकटो गोरो आसता, एकटो गवाण आसता, म्हणजे प्रत्येकाचो रंग सेम नासता. सो हो रंग आमच्या कातीच्या एका सेल आसता, मेलोनोसायट म्हणून एक सेल आसता. सो जी सेल आमच्या कातीचो रंग थारायता. आनी ल्युकोडर्मा ज्या मनशांक जाता तांच्यो ह्यो मेलोनोसायट नांवाच्यो ज्यो पेशी आसात त्यो कातीक रंग दिवपाच्यो बंद करतात. सो ज्या ज्या जाग्या वयलो रंग पळय वता ती कात धवी जाता. सो थंयचो तुजो ब्रावनीश कलर वता ताका ल्युकोडर्मा म्हणटात. सो ल्युकोडर्मा इज बेजिकली मेलनोसायट नांवाच्यो ज्यो पेश्यो आसतात, सेल्स, त्यो कातीक रंग दिवपाच्यो बंद करतात. एक तर त्यो डॅमेज जावन बंद करतात किंवां तांचें काम बंद पडिल्लें आसता. सो जेन्ना ते कातीचो रंग वता त्या दुयेंसाक ल्युकोडर्मा म्हणटात. स्कीन व्हायट जाता. ओके. पूण ती कंटेजियस आसा ल्युकोडर्मा? ल्युकोडर्मा इज नॉट कंटेजियस. पूण एक प्रॉब्लम कितें जाता, खूब जाणां हे ल्युकोडर्माक लेप्रसी बरोबर मिस्टेक करतात. सो लेप्रसी हे एक दुयेंस, ताका आमी कुश्ठरोग म्हणटात किंवा महारोग म्हणटात. सो हो एका जंतूक लागून जाता, मायकोबॅक्टेरियम लेप्रे म्हणून एक जंतू आसता, ताका लागून हो कुश्ठरोग जाता. तर लेप्रसीचेर येवया आमी, एक कॉल घेवया पयली. दिपा नायक, दिपा नायक, ओल्ड गोवा. हॅलो. हा, विचार विचार. म्हाका न्ही सर्पी म्हणटा ते स्किनींग जाल्ली न्हू, ती जाल्ली 8 महिने जाली.
म्हाका न्ही ती भायल्यान न्हू म्हाजी ते अशें जालां भितरूच म्हाका पेन जाता ते किद्याक लागून काय म्हणून. ओके सरपी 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 हे दुयेंस एका व्हायरसा लागून जाता. ते व्हायरसाचे नाव वॅरिसेला. हे पळय जे व्हायरस आसा न्ही ते आमकां ल्हानपणान पळय आमी फुगांव म्हणटा न्ही चिकन पॉक्स, ते चिकन पॉक्स जाता तेन्ना हे व्हायरस आमच्या बॉडीन भितर एंटर करता. सो जेन्ना आमी ल्हान आसतात तेन्ना आमकां चिकन पॉक्स जाता. चिकन पॉक्स हे बारीक बारीक फोड, उदकाचे फोड, फुगांव, ते सगळे तोंडार, आंगार, हातार, पांयार, तोंडान भितर सुद्दां सगळ्याक फुगांव येतात आनी ते मागीर वतात, ते बरे जातात. आनी हे जे जंतू आसात ते आमच्या नर्व्ज आसता पळय शिरो जाका आमी म्हणटात नर्व्ज, ताच्या तातूंत भितर ते जंतू आयुश्यभर उरतात. जेन्ना हे जंतू सेकेंड टायम पळय जागृत जातात ते एकाच शिरेचेर जागृत जातात. म्हणजे कोणाकोणाच्या पोटाच्या शिरेचेर जागृत जाता तांकां पोटार सरपी येता, कोणाच्या छातयेचेर जागृत जाता तांकां छातयेर सरपी येता. म्हणजे ते एकाच जाग्यार उदकाचे फोड म्हणजे जे फुगांवा भशेन येतात ते एकाच जाग्यार येतात आनी बॉडीच्या एकाच सायडीन येता. कित्याक तोच नर्व आसा पळय तो अफेक्ट जाता आनी ती सरपी जाता आनी मागीर ती वखद दिवन आमी सरपी बरी करतात. पूण जेन्ना तो नर्व पळय अफेक्ट जाता तो नर्वाची पेन खूब तेंप उरता. कांय जाणांची 3 म्हयने उरता, कांय जाणांची 6 म्हयने उरता, कांय जाणांची वर्सूय भर उरता. सो ताका लागून ते नर्वाची पेन कमी करपाक ताकाय वखदां आसात. सो ती वखदां दोतोरा कडेन वचून तुवें घेवपाक जाय आनी बी कॉम्प्लेक्स विटामीन आसा तेंय तुवें घेवपाक जाय. सो तुजी जर पेन जर चड सिवियर आसा जाल्यार तुवें खाती दोतोरा कडेन वचूं जाता किंवां जनरल फिजिशियना कडेन वचूं जाता किंवां तुज्या फॅमिली फिजिशियना कडेन वचूं जाता. तो तुका ताजेर वखद दितलो, ते तुवें कांय तेंप वखद करचें ते पेन कमी करपाक. ओके आनी एक फोन आयिल्लो आसा दोतोर आमकां, राजेंद्र राणे दिवचल. विचारा राजेंद्र बाब. हॅलो. हां विचारा. तुज्या आंगाक खाज येता? हां बरें. सो आंगार कातीर खाज येवपाची कारणां म्हणजे एक तर कितें भायल्या दुयेंसा खातीर, कातीच्या दुयेंसा खातीर येवंक शकता किंवां आंगा भितरल्या दुयेंसा खातीरूय खाज येवंक शकता. सो कातीच्या भायल्या दुयेंसा लागून येवपी कारणां आसता. पयलीं म्हणजे फंगल इन्फेक्शन. तुज्या कातीर कितें फंगल इन्फेक्शन जालां जाल्यार चॅक करचें पडटलें, थंय वचून ताजेर ट्रिटमेंट घेवचें पडटलें. दुसरें म्हणजे स्कीन जर ड्राय आसत, सुकी आसत जाल्यार ड्राय स्किनाकूय खूब खाज येता. तिसरें कारण म्हणजे घाम चड येता. घाम चड आयलो जाल्यार घामोळे, आतां गरमे दिसांनी घामोळे येता तेन्नाय कातीर खाज येता चड. तुज्या कातीचेर तूं कसली जर कॅमिकल्स जर वापरता, परफ्यूम खूब वापरता किंवां तरेतरेचे साबण वापरता जाल्यारूय खाज येवंक शकता. अशी आनी कांय कातीची दुयेंसां जी आसात जी कातीर खूब खाज हाडटात. सो हे तुका सगळे पयलीं म्हणजे कातीर कितें तुजे प्रोब्लम आसा जाल्यार पळोवचें पडटलें. आनी दुसरें कारण म्हणजे इंटरनल. कांय जाणांक डायबिटीस आसता तांकां खाज येता कातीर, कांय जाणांचे ब्लड काउंट्स कमी जास्त आसता तांकांय खाज येता, किंवां कितें किडनीची दुयेंसां आसत किंवां लिवराची दुयेंसां आसत ते जर वाडिल्लें आसत बिलिरुबीन जाका आमी पित्त म्हणटात तें वाडिल्लें आसत जाल्यारूय कातीर खाज येता. सो तुका दोतोरा कडेन वचून पयलीं आपल्या बाबा कारण कितें आसा कातीक खाज येवपाचें तें सोदचें पडटलें आनी त्या प्रमाणे ताजेर उपचार करचे पडटले. आनी एक प्रश्न आयिल्लो आसा दोतोर आमकां, शिवनाथ नागेशकर बाब नागेशीच्यान. हां विचारा नागेशकर बाब. आवाज मातसो कमी येता नागेशकर बाब. हां विचारा. हॅलो दोतोर, तुमचें एक सदर येतालें वर्तमानपत्रार. हांवें तुमकां एकदां फोन लेगीत केल्लो, म्हणजे खंयचे तरी वर्तमानपत्राचेर तुमचो मोबायल नंबर बी आसतालो. हांवें केल्लो तुमकां फोन ते विचारपा लागून. म्हाका एक विचारपाचें आसा अशें प्रश्न की पोटलेट सकयल चड करून दोनी पांयांक अशें डाग रावता, डाग म्हणजे डाग म्हणजे काळपटपण अशी अशें डाग अदी अदी मदीं अशें गेल्ले भशेन दिसता, अदी मदीं परत आसता. कितें क्रीम लाय हें कर तें कर सुद्दां म्हणून ते तितलेच भागा, बाकीचे खंयच बॉडीक डाग नासता कसलोच, तितलेच पोर्शनाक डाग येतात पांयाचेर सकयल पोटलेट सकयल आनी पावलां मेरेन खंय तुका जांगडांनी येता काय पांयाच्या सकयल्या भागार येता? सकल म्हणजे अँकला कडेन. अँकला कडेन आं ओके.
तुमचे काम किते चढ वे उभे रावपाचे सो किते असता की आमचे पाया भीतर शिरो असतात सो एक म्हणजे आर्टरीज असता आणि वेन्स असता सो ह्यो वेन्स जो असा नी ज्यांना आम्ही चढ वेळ उभी रावतात त्यांना किती जाता सगळे ते ग्रॅव्हिटी लागून सगळे ते वेन्जाचे रगत पायाकडे सकल ओढले वता आणि जर त्यो वेन्जान जर तुका किती वेरिकोज वेन्स प्रॉब्लेम असत किंवा आमचे वेन्जांनी व्हाल्व्स असतात ते व्हाल्व्स आमचे ब्लड वयर धुकळटा सो चढ वेळ उभे रावतात तांकां किती जाता ते व्हाल्व्स जर किती वीक बी असत जाल्यार ते सकल पण ज्यो वेन्स असा पायाच्यो अँकला कडल्यो तांचे प्रेशर चढ जाता ब्लड प्रेशर न्ही हा हे वेन्जाचे प्रेशर चड जाता सो हे वेन्साचे प्रेशर जसे चड झाले ताजे सगळो प्रेशर वता कॅपिलरीजांचे कॅपिलरीज म्हणून आणि बारीक ब्लड वेसल ज्यो कातीन असता आणि ह्यो कॅपिलरीजातल्यान इल्ले इल्ले ब्लड भायर लीक जाता आणि ते लीक जाऊन पहिली ते तांबडी खतं जाता आणि ती मागीर एक चार पांच दिसांनी ब्लॅक जाता सो ताका हे जावपाचे मेन कारण म्हणजे चड वेळ उभे रावप सो लाँग स्टँडिंग जांचे काम असा तांकां हे दुयेंस चड प्रमाणात जाता ॲक्च्युली ते दुयेंस असे न्ही पण ते प्रिव्हेंट करपाक तुम्ही स्टॉकिंग्स घालपाक जाय पायांक घालपाचे ते स्टॉकिंग्स म्हणून मेळटा जे वेरिकोज वेन्सा खातीरूय वापरता आमी सो ते स्टॉकिंग्स घालून तुवें उभे रावून काम करपाचे फार्मासीन मेळटा हय ते खंयच्याय फार्मासीन तुका मेळटा तुजे सायज पळोवन मात घेवपाक जाय ते चडूय टायट बसूंक जायना आनी चडूय लूज आसूंक जायना ते लूज आसले जाल्यार तुका ताजो फायदो जावचो ना आनी जर टायट बसत जाल्यार तुका अनकम्फर्टेबल जातले सो हाका उपाय म्हणटा तो स्टॉकिंग्स पूण तरी तूं दोतोराचे एक सल्लो घेवनूच सुरू कर कित्याक ते कन्फर्म करपाक जाय ओके आनी एक प्रश्न आयला आमकां दोतोर दिपा नायक हॅलो डॉक्टर ओल्ड गोवा दिपा नायक सांग म्हाका न्ही अशें ते मसाल्याचे बी खांग जाता काय म्हणून विचारूंक आनी न्ही म्हाका न्हू खाज येता म्हणून हांव पळयना हेल्थान डॉक्टर येता थंय गेल्ले तेणें म्हाका न्ही म्हयन्याचे ते टॉनिकाच्यो गुळयो दिल्या आनी तितून तुजें बरें जातलें म्हणून सांगले ती मसाल्याचे बी खांग जाता काय म्हणून अशें विचारून हांवें फोन केल्लो ना आतांच हांवें सांगला न्ही जर तुमकां खाज येता जाल्यार ताजे पयलीं कारण सोदपाक जाय बाबा कितें कातीचे कितें दुयेंसा लागून खाज येता काय भितर कितें इंटरनल प्रॉब्लम आसत ते दोनी पळोवन पयलीं खाजेचे पयलीं कारण कितें आसा ते सोदपाक जाय दिपा नायकान पयली केल्लो ताजो तो सर्पीचो प्रश्न आता हो दुसरो प्रश्न खाजेचो खाजीचो सो तुजी ती खाज आसा पळय ताजे पयलीं कारण तूं दोतोरा कडेन वचून दाखय ताजे कारण सोद आनी त्या प्रमाणे ताजेर वखद घे तुजी खाज बरी जातली ओके हे फोन येवचे पयली दोतोर आमी लेप्रसीचेर उलयताली लेप्रसी हे मायकोबॅक्टेरियम ट्युबर लेप्रे ह्या नांवाचे जंतूक लागून जाता आनी हे जंतू जशे आंगान गेले ते प्रत्येकाच्या प्रतिकार शक्तीचेर डिपेंड आसता सो मनशाची जर प्रतिकार शक्ती स्ट्रॉंग आसत जाल्यार ती प्रतिकार शक्ती ते जंतू मारून उडयता लेप्रसी जायना तेंची प्रतिकार शक्ती कमी आसा तांच्या आंगान ते मल्टिप्लाय जावपाक लागता आनी ते मागीर कातीन पावता कातीन पावून मागीर ते कातीचेर अशे धवे डाग करपाक लागता आनी हे डाग आसा पळय ताजे वयले सेन्सेशन वता सो ती तितली पुरती कात आसा ती भेरेता आनी ते सेन्सेशन वता सो तेन्ना ते डायग्नोस करपाक ते एक मुख्य लक्षण कळ्ळें फोन येता दोतोर आमकां राजेंद्र राणे बाब राजेंद्र राणे हा विचारा हॅलो हय विचारा विचारा राजेंद्र बाब मातशें म्हाका खाल्ल्यार पण मातशें सर्दी जाता न्हू ती एलर्जी कशी जाता न्हू पाणी पियात येता अशें कितें जाता प्रश्न समजना एलर्जी मातशें परत विचारा जे सर्दी जाता आतां पण वच्या वर कित्याक सर्पी वयना वय सर्दी सर्दी जाता सर्दी सर्दी हा ती सर्दी तुका कितें शिकोबी येतात ते तुका डस्टा लागून जावंक शकता पोलोन्जा लागून जावंक शकता फोन कट झालो आसा तुका कट झालो हय आमी फुडेंच उलयले लेप्रसीचेर सो कांय जाणां कितें करतात हे जे लेप्रसी आसा आनी ल्युकोडर्मा ते दोनी मिक्स करतात पण दे आर टू सेपरेट एंटिटीज टोटली डिफरंट एंटिटीज लेप्रसी ताका क्युअर आसा सो लेप्रसीचेर ट्रिटमेंट घेवपाक जाय आनी ते जंतू मारपाची वखदां आसा ते 100% क्युरेबल
आनी हे ल्युकोडर्मा आसा पळय ते इट इज अ डॅमेज टू द मेलनोसायट्स. दीज आर टू टोटली टू डिफरंट ल्युकोडर्मा खातीर ताजेरूय वखदां आसा, ताजेरूय वखदां आसा. सुरवातीच्या स्टेजीन घेत जाल्यार ते रिकवरी जावपाक शकता, पूण सामके लेट स्टेजीर घेत जाल्यार एकदां फूल जर सेल्स जर डॅमेज जाल्ले आसत जाल्यार मागीर ते रिकवरी जायना. ओके, आमकां आनी एक फोन आयिल्लो आसा दोतोर. गुरुदास गांव वाळपयच्यान उलयतात. गुरुदास बाब खंय जाता डाक? डाक खंय जाता तुमकां? कसले डाक जाल्या? खाडकेक. खाडकेक दाडे न्ही, कसले डाक जाल्या? केस वता. ओके, एकाच एकाच कुडक्याचे अशे वर्तुळाकार केस वतात पळय, आनी तो पार्ट असो धवो जाता, ताका एलोपेशिया एरियाटा म्हणटात. एलोपेशिया एरियाटा म्हणजे एक कंडिशन आसा, ऑटोइम्युन डिसीज. तो म्हणजे आपलीच बॉडी आपलेच केस मारून उडयता, आनी ते एकाच कुडक्याचे केस वतात. तशे कांय जाणांचे तकलेचे वतात, तांकां अशे राउंड राउंड पॅचीस जातात. कोणाकोणाचे दाडयेचे वता, कोणाकोणाचे मिशाचे वता, कोणाकोणाचे एक एकदां आयब्रोचे सुद्दां वता. सो ताज्या खातीर आमी इंजेक्शनां दितात, ताका स्टिरॉयड इंजेक्शन घेवचें पडटा तें परत हें करपाक, केसांक परतें रिग्रोथ करपाक. आनी ताजेर कांय मलमांय आसा आनी कांय लोशनांय आमी दितात ते रिग्रोथ करपाक, केसांची रिग्रोथ करपाक. सो तुका तें दोतोराक दाखोवनूच ताजेर ट्रिटमेंट करचें पडटलें. ओके, फुडल्या विशयाचेर दोतोर, लेप्रसी आनी ल्युकोडर्मा हे टोटल डिफरंट म्हणटा, पूण पयलींच्या काळार लेप्रसीचेर वखद नाशिल्लें आनी इट वॉज कंटिजियस. हय, आतां आतां 100% क्युरेबल, आनी गव्हर्मेंट ताजेर मल्टी ड्रग थेरपी म्हणून आसा, पॉसिबेसिलरी ट्रिटमेंट मल्टी ड्रग थेरपी. सो आतां 100% क्युरेबल, आनी गव्हर्मेंट ताका फ्री औषध दिता. हांगा सगळ्या गोंयांक सगळ्या प्रायमरी हेल्थ सेंटर आनी गोवा मेडिकल कॉलेजान फ्रीली ट्रिटमेंट अवेलेबल आसा. अलका शिरोडकर म्हणून आमकां फोन आयिल्लो आसा परवरीच्यान. अलका शिरोडकर विचारा. म्हाका विचारूंक जाय आशिल्लें, ल्हान आसतना पेटे जाता पळय, ते जर व्हडले जातकच तशेंच उरले जाल्यार कितें उपाय आसा ताका? पिठे म्हणून तशें कांय नासता. पिठे म्हणजे ड्राय स्कीन. मनशा मनीस जेन्ना जल्मा येता आनी जर तुजी जल्माची स्कीन जर ड्राय आसा जाल्यार ती आयुश्यभर ड्रायच उरतली. सो ताका उपचार म्हणजे कितें करपाचें, तुज्या कातींतलें तेल कमी आसा म्हणून तुका ती स्कीन ड्राय जाता. सो तुवें कातीचेर भायल्यान तेल लावपाचें, एक तर तुज्यान खोबरेल तेल लावपाक जाता किंवां मॉयश्चरायझर मेळटात बाजारान वेगवेगळे. सो खंयचोय मॉयश्चरायझर घेवन तुज्यान तो न्हांवचें न्हांवून रोखड्या रोखड्या लावपाचो, आनी दिसांतल्यान 2-3 वेळा जर तूं तो मॉयश्चरायझर लायत रावत जाल्यार तुजी स्कीन सारकी नॉर्मल कशी दिसतली, पिठें दिसचें ना. पूण तूं जर तें तशेंच जर ड्राय सोडत जाल्यार तुका तें काट ड्राय जावन तें पिठें कशें दिसतलें. तशेंच न्हाता आसतना चड गरम उदक न्हांवपाचें ना, कित्याक गरम उदक न्हाय जाल्यार तुज्या कातीर थोडेफार कितें पळय तेल येता तेंय वतलें. आनी चड साबण चड स्ट्रोंग लावपाचें ना, आनी साबण चड घश्टुपाचो ना कातीक. कमी प्रमाणान साबण लावन दुगदुगीत उदकान न्हांवपाचें, न्हांवचें न्हांवून आंग पुसून आंगाचेर एक तर मॉयश्चरायझर ना जाल्यार खोबऱ्याचें तेल लावपाचें. तुजी कात सुळसुळीत आनी मुलायम उरतली. तर कातीचो जो कॅन्सर आसा तो कशें ताजें निदान जाता आनी ताजी कित्या पासून जावपाक शकता? आतां कातीचेर चडशे कॉमन जे कॅन्सर जाता ताका एक म्हणटात स्क्वेमस सेल कार्सिनोमा, एक जाता तो बेजल सेल कार्सिनोमा, आनी एक मेलनोमा म्हणून जाता. आतां जांकां मेलनोमा म्हणून जाता पळय तेन्ना कितें जाता, आमचे तीळ आसतात पळय ते तीळ मोठे जावप किंवां तांचो रंग आनी डार्क जावप, तांकां खाज येवप, ते मुलांतल्यान रगत येवप. सो अशीं जर लक्षणां दिसपाक लागलीं जाल्यार रोखडेंच दोतोरा कडेन वचून तें दाखोवपाक जाय. किंवां कातीर एक जर पयलीं काळो डाग नाशिल्लो, काळो मोल म्हणजे ताका आमी हें म्हणटात चामकीळ किंवां जन्मखूण, सो ती जर पयलीं नाशिल्ली आनी सडनली जर एक काळें मोल आयलो जाल्यार रोखड्या रोखडे दोतोराक दाखोवपाक जाय. मोल म्हणल्यार खत कशें? खत कशें येता किंवां हें तीळ म्हणटा पळय आमी, तो आसा तो तीळ आनी डार्क जाता किंवां वाडून लागता, मोठो जाता. सो तें एक लक्षण.
आणि दुसरे बेजल सेल कार्सिनोमा म्हणून चडशे तोंडार जाता ते इंडियनांक प्रमाण कमी पूण वेस्टर्नांक खूप जाता. आणि जे पण ज्यांचे काम पण वतान चड असता म्हणजे अल्ट्राव्हायलेट रेडिएशन ज्यांना खूप लागता त्यांना जावपाचे प्रमाण चड असता. ओके. आणि तसेच स्क्वॅमस सेल कार्सिनोमा म्हणून तेही बी वताक लागून जाऊ शकता किंवा थोड्यांक एक अल्सर पायाचेर किती घाव झाला असता आणि तो घावाचेर तो काय उपचार करना आणि तो घाव खूप वर्सांच्या वर्सां उरता त्याही घावाचेर स्क्वॅमस सेल कार्सिनोमा जाऊ शकता. आणि खंय पण असं कॉन्स्टंट मार लागता किंवा आता तोंडांनी दात असा समज तो दात जर कॉन्स्टंट घासता किंवा चड तिखट स्पायसी कोण खातात किंवा दातांचे किती इन्फेक्शन असा तांकाय बी तोंडा भितर किंवा तंबाखू खातात थोडी पान खातात चुनो दवरतात तोंडांक तांकां असल्या लोकांक हे कॅन्सर जावपाचे संभावना खूप असतात. स्मोकर्स जे स्मोक करतात सो तांकां हे तंबाखू खावपी हांकां हे कॅन्सर स्किनाचे कॅन्सर जावपाचे चान्सीस चड. आणि वतान जी एक्सपोज करतात किंवा जी रसायनां आर्सेनिक धुल्लान बी खूप काम करतात तांकां कॅन्सर जावपाचे चान्सीस चड असतात. पण थोडे कॅन्सर न्ही दोतोर क्युरेबल असतात तशी स्किन कॅन्सर क्युरेबल असतात. स्किनाचे कॅन्सर क्युरेबल बेजल सेल कार्सिनोमा म्हणून असा पण इट इज क्युरेबल. स्क्वॅमस सेल इज अर्ली स्टेजीस एनी कॅन्सर इन अर्ली स्टेजीस इज क्युरेबल. ओके ओके. आणि ते लहान साईज ज्यांना त्यांची लहान असतात त्यांना ते काढपाक म्हणजे ते आम्ही चडसे प्लास्टिक सर्जनांक सांगतात ते काढपाक कित्याक त्यांना मागीर ते स्कारूय बरे मेळटा आणि ते मातशे सायडीचोय भाग काढचो पडटा. ओके. म्हणजे तो भाग काढून इल्लो मार्जिनूय काढचे पडटा ताजे म्हणजे परिकरण जावचे न्हय म्हणून. कित्याक दोतोर आता कॅन्सर म्हणले की सट करून कोणूय भियेता ताका लागून कातीचो कॅन्सर क्युरेबल असत जाल्यार व्हडलो. सो कितें खंयची बाबा आपलो घाव जर पेकना किंवा नवो तीळ आयलो किंवा कितें घाव्यातल्यान चड रगत व्हांवता बी जाल्यार किंवा ती अशी ग्रोथ येता तशें कितें लक्षणां दिसलीं जाल्यार रोखडे रोखडे वचून दोतोरा दाखयलें चड बरें. आणि ह्या दिसांनी दोतोर नॉर्मली आमी पळयतात न्हय चामखिळाचें प्रकरण खूब वाडलां. चामखिळ ते चामखिळ कित्याक लागून येता आनी ते येवं नये म्हणून आमी कितें उपाय करपाक शकता. चामखिळ म्हणजे चडशे गळ्या कडेन बी कॉन्स्टंट जे लोक सरपळी घालतात किंवा हे घालतात ते गळ्या कडेन मेन चामखिळ येवपाचें कारण म्हणजे एक तर अणुवंशीक आसता दुसरें म्हणजे मोटपाण येवन जी पळय मोठी जाता न्ही सडनली बारीक आसता ती एकदम मोठी जाता ओबेसिटी तांकां चामखिळ येवपाचें प्रमाण चड आसता. दुसरें म्हणजे अणुवंशीक ताकाय लागून येता ताका आमी स्किन टॅग्स म्हणटात. आणि दुसरें पळय चामखिळ आसता दॅट इज व्हायरल इन्फेक्शन तांकां आमी व्हॅरुका म्हणटात वा व्हायरल वॉट्स म्हणटात. सो ते बारीक अशे प्लेन वॉट्स म्हणून आसता ते तोंडार येता गळ्यार येतात आणि तशेंच व्हायरल वॉट्स बोटांचेर येतात मिन्स चडशे स्कुलांनी शिकपी भुरग्यांचे भुरग्यांच्या हाताचेर बी ते वॉट्स म्हणून जातात तांकां आमी किल्ल्योय म्हणटात किल्ल्यो. सो दॅट इज व्हायरल इन्फेक्शन. सो तांचेर ट्रिटमेंट करूं जाय कित्याक हे जे व्हायरल जे आसा न्ही इट इज कंटेजियस. सो ताका आमी कॉटरायझेशन करतात आमी कॅमिकल लायतात किंवा आमी कॉटरी करून ते घालूंक शकतात. आमी फुडें वचूया दोतोर. मोठे जे असतात लोक आंगान त्यांच्या खातीर कातीची दुयेंसां कशी जावपाक शकता. मोठे लोकांक म्हणजे आंगान जे जाड असतात तांकां सगळ्यात कॉमन म्हणजे चड इन्फेक्शन जाता ते फंगल इन्फेक्शन. कित्याक सांग मोठपाणींक लागून तांकां घाम खूप येता आणि घाम खूप आयलो की फंगल इन्फेक्शन जावपाचे चान्सीस तांकां खूप असता. म्हणजे त्यांच्या जांगडांनी फंगल इन्फेक्शन त्यांच्या खाक्यांनी फंगल इन्फेक्शन आणि आजकाल जे फंगल इन्फेक्शनाचे पेशंट पळय आमचे कडेन येता न्ही ते पयलीं म्हणजे पयलीं दोतोराक येवन दाखयना ते पयलीं फार्मासींनी वखदां मागून घेतात त्यो ट्यूब लायतात आणि मागीर आमचे कडेन येतात. पूण आमी खुबदां अशें नोटीस केलां की जी फार्मासींनी जी वखदां तांकां ते काडून दितात फार्मासिस्ट तातूंत भितर स्टिरॉयड आसता आणि हे स्टिरॉयडा लागून ते फंगल इन्फेक्शन बरें टेम्पररी पयलीं बरें जाल्ले भशेन दिसता पूण ते बंद करना बरोबर आनी डबल जाता म्हणजे ते वाडून येता आमच्या कडेन. ओके. आणि ह्याच हे असे स्टिरॉयड लावून लावून फंगल इन्फेक्शनाचे प्रमाण सगळे सगळे इंडियाभर चड जाला एपिडेमीक कशें जालां. सो आमकां पयलीं फंगल इन्फेक्शनाचे पेशंट मेळटाले पूण तांकां अशी दोन तीनूच खतां आसतालीं पूण आतां जे पेशंट येतात फंगल इन्फेक्शनाचे तांकां आंगभर फंगल इन्फेक्शन जाल्लें आसता. जर तुमकां कसलेंय फंगल इन्फेक्शन आसत जाल्यार तुमी सरळ दोतोरा कडेन वचून वखद घेयात फार्मासींनी मागून वखद घेनाकात कित्याक स्टिरॉयड लावून लावून तुमची कातूय पेड्ड्यार जाता आणि ते फंगल इन्फेक्शन चड जाता आणि मागीर तुमकां चड तेप 3 महिने 6 महिने फंगल इन्फेक्शनाचे ट्रिटमेंट घेवचे पडटा जे सुरवातीकच घेत जाल्यार 15 ते 1 महिन्या भितर क्लियर जावंक शकता. ओके. आणि
आनी एक आमकां फोन आयिल्लो आसा. श्याम सुंदर नायक पेडणेच्यान उलयतात. हॅलो. हा विचारा. म्हाजो एक प्रश्न आहे, हे नाके म्हणटा पळय ते कित्याक लागून जाता आनी ते जाता मागीर ते पेकता पळय ते कितें जाता, तेंची जी स्कीन ब्लॅक आसता पळय ती कशी करता, ती वचपाक लागून कितें करपाक जाय तेच ताजेरूच आमी आतां सांगतालीं. नाटो म्हणजेच फंगल इन्फेक्शन. सो ते फंगल इन्फेक्शनाचेर तुवें ते सुरवात जातना जर प्रोपर एंटी फंगल वखद जर घेत जाल्यार तें तुका काळो डागूय उरना आनी कांय उरना. ताजेर जर तूं पयलीं जर फार्मासींनी मागून घेवन वखदां लावून कितेंय मेळटा तें लावून तो फार्मासिस्ट दिता तें लावून जर मागीर येवशीत जाल्यार तें फंगल इन्फेक्शन मागीर तें चड प्रमाणान जाल्लें आसता. सो तें चड प्रमाणान जालें की मागीर ताजे हे डाग उरतात किंवां तुवें पळय पयलीं कितें मलमल आयलां ताजे मागीर ते सायड इफेक्ट जाता. सायड इफेक्ट जाता बरोबर. कळ्ळें. ताका लागून ती कात पेड्ड्यार जाता नाजाल्यार ती सुरवातीकूच जातना जर वखद घेत जाल्यार कात सामकी निवळ पयलीं आशिल्ली तशी जावं येता. बरोबर. नाखटांय बी म्हणटाले दोतोर ती बी आमच्या कातीचोच एक भाग. नाखटाची कसली दुयेंसां जावपाक शकता? नाखटाची दुयेंसां चडशी करून हावज वायफ म्हणजे घरान जी काम करपी जी बायलां आसता, किचनान काम करपी बायलां ज्यांचो हात दिसभर उदकान आसता तांकां जावंक शकता. किंवां जी गार्डनान काम करता म्हणजे माती खोदप आनी झाडां रोवप किंवां निवळ करप सो तांकांय जावंक शकता. शेतान बी काम शेतान काम करपी बायलांक जावंक शकता. तशें दादल्यांकूय जावंक शकता. सो कितें जाता जेन्ना काम करतात न्ही तेन्ना ते नाखटाचे आमचे क्युटिकल म्हण आसता. सो ते आमचे नाकूट सांबाळून दवरता. खाची हय. त्यो खाची जेन्ना ओपन जाता तेन्ना कितें जाता ते उदक भितर वता, माती भितर वता किंवां काम करतल्याचो साबण भितर वता. सो ताका लागून ते सूज येता नाखटाक, तातूंत पस जाता किंवां एक एकदां फंगल इन्फेक्शन जाता ताका आमी कोर म्हणटात खुबश्या बायलांक. सो हे सगळे मार लागून जाता म्हणजे नाखटाची जी इन्फेक्शनां आसा ती नाखटाक मार लागून जाता. ओके. आमकां आनी एक फोन आयिल्लो आसा दोतोर, आमी घेवया. संगीता मंगेशकर शिरदोनच्यान. हॅलो. नमस्कार दोतोर. विचारा. म्हाका न्हू घामाच्या दिसांनी अशी गरमी जाली की हांगा घाम येयलो म्हणटकूच खाज येता भरपूर आनी खाजयली की मागीर तांबडे तांबडे लायनी कशी येता ते कित्याक खातीर म्हणटा ते. पयली म्हणजे आतां गरमेच्या दिसांनी घाम खूब येतलो. सो घाम खूब आयलो की आमची ज्यो घामाची छिद्रां आसता म्हणजे बुराक आसता जातूंतल्यान घाम भायर येता. सो तो कितें जाता घाम जर चड वेळ आंगार उरत जाल्यार ती छिद्रां आसा ती बंद जाता आनी ती बंद जातकीर मागीर ताका बारीक बारीक तांबड्यो पुळयो येवपाक लागता, उदक भरिल्ल्यो पुळयो. पूण त्यो घामाच्यो पुळयो ताका आमी घामोळे म्हणटात. आनी ते घामोळे मागीर खाजपाक लागता म्हणजे खाज येता ताजे त्यो पुळयो न्ही त्यो. सो त्यो खाजपाक लागता आनी त्यो खाजयतकीर मागीर ते नाखटां ओरबाडली काय ना मागीर ताजेर त्यो तांबड्यो लायनी येता. रॅशीस म्हणटात. रॅशीस म्हणटात. सो आतां गरमेच्या दिसांनी पयलीं म्हणजे सदळ कपडे घालूं जाय, कॉटन घालूं जाय. कॉटन कपडे घाले म्हणजे कितें जाता घाम आयलो की तो रोखडो एबजॉर्ब जाता. ते जर सिंथेटीक कपडे घालूं जाल्यार घाम एबजॉर्ब जायना. आनी तिसरें म्हणजे घामोळ्याचे पावडर मेळटात, तरेतरेचे घामोळ्याचे पावडर मेळटात. सो ते पावडर वापरचे आनी जर चडूच खाज येता जाल्यार मागीर ते खाजेच्यो खाज थांबोवपाच्यो गुळयो मेळटात. त्यो दोतोर तुजे खंयचो पळय तुजो दोतोर आसा तुमच्या घरा कडेन क्लोज त्या दोतोराक विचारून घेवच्यो. आमकां आनी एक फोन आयिल्लो आसा राजेंद्र राणे दिवचलच्यान. हॅलो. हा विचारा. म्हाजी आई आसा न्हू 70 वर्सांची कळ्ळें, तिचे पांय मुळ्यो येता ती कितें म्हणून येता आनी पांय सुट्टा. पांय मुयेता म्हणटात. तिका डायबिटीज आसा म्हणजे कितें ना गा? तिका डायबिटीज आसा, ब्लड प्रेशर आसा? ना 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 कितें ना, तसलें कितें ना. पेशंट मात्र आसा पण तितको ना. तिजे पयली म्हणजे तिका रेस्ट घेवचो पडटलो आनी तिका चड वेळ उबे रावंक दिवपाक जायना. आनी पांय सुजता जाल्यार तिका पांय वयर करून बसचें पडटलें आनी तिचे कांय ब्लड टेस्टूय करच्यो पडटल्यो. म्हणजे तिची बाबा किडनी सारकी काम करता तेंय पळोवचें पडटलें. कित्याक एकदां किडनी सारकी नासत जाल्यार मागीर तिचें ब्लड प्रेशर, डायबिटीज तेंय चॅक करचें पडटलें. आनी तिका जर पांयांक खाज येता जाल्यार पांयांक कितें बाबा जाणट्या लोकांक कितें जाता तांची स्कीन ड्राय जाता, तांकां पांयांचेर एक्झिमा म्हणून जाता आनी ती खाजयत रावतात. ते खाजून हय. सो जर तिची स्कीन जर ड्राय बी आसत जाल्यार तिका तें कोकोनट ऑयल किंवां कितें मॉयश्चरायजर पांयांक लावचें पडटलें
किंवा पायांक जर कितें इन्फेक्शन जाल्लें आसत किंवां तांकां एक्झिमा म्हूण जाता आनी ताजेर मागीर बॅक्टेरियल इन्फेक्शन जाता ताकाय लागून पांयांक सूज येवंक शकता. सो तिका एक्झॅक्टली कितें जालां तें पयलीं पळोवचें पडटलें कित्याक कातीची दुयेंसां सगळीं पळोवपाक सारकींच दिसता पूण जेन्ना ती आमी पळयता न्ही तेन्ना आमकां वी कॅन डायग्नोज कित्याक आमी हें आतां 25 वर्सां जालीं पळयतात न्ही. सो जनरल लोकांक कितें जाता धवे डाग म्हणजे धवे डाग पूण आमकां ते धवे डाग कसले कितलीशींच कितलीशींच आसता न्ही धवे डागाची दुयेंसां कितलीशींच आसता. सो ते तू दोतोराक मेळ कातीचे कोण आसा जाल्यार ती तुका सारकी एक्सप्लेन करतली आईक घेवन वच. आमी हाजे नाखटा बद्दल उलयताली दोन नाखटाचे दुयेंसां. सो ते प्रिवेंट करपाक जी पळय उदकान काम करतात तांणी काम केले बरोबर आपले हात सुकोवंक जाय आनी ड्राय करूंक जाय ती आनी खंय मार बीर लागिल्लो आसत जाल्यार ताजेर कितें एंटीसेप्टीक क्रीम बी रातचे लावून न्हिदपाचे नाजाल्यार एवरी नायट म्हजे तर एडवायस प्रत्येक हावज वायफांक किंवां नॉर्मल सगळ्यांकूच हाताक रातचो मॉयश्चरायजर हाताक आनी पांयांक सदांच रातचो मॉयश्चरायजर लावून न्हिदचे. आनी थोड्यांक दोतोर नाखटां खावपाची दातांनी चाबडावपाची संवय आसता ताका लागून कितें हे जावपाक ती मागीर नाखटांची नाखटां सामकी तांची पातळ जाल्ली आसतात आनी चडशी भुरग्यां मदी ती संवय आसता नाखटां चाबडावपाची. नाखटां चाबडावपाचे एक म्हणजे तांकां ते संवयी प्रमाणे हॅबिच्युअल आसता किंवां तांकां स्ट्रेस आसत न्ही टेंशन आसा तर भुरग्याक सांगूंक कळना न्ही कसलो स्ट्रेस आसा म्हणून. सो थोड्यांक स्ट्रेसा लागूनय भुरगीं नाखटां खाता. सो तांकां तांचे कडे बरें बसून उलोवपाक जाय बाबा ती कित्याक करतात म्हणजे तांचे तांकां सांगूंक कळना न्ही. सो एक एकदां तांकां सायकोलॉजिस्टा कडेन सुद्दां धाडटा म्हणजे बाबा ताका कितें प्रॉब्लम आसा नाखटां खावप आनी थोड्या भुरग्यांक केंस ओडपाची संवय आसता ताका आमी ट्रायकोटिलोमेनिया म्हणटात. आमकां एक फोन आयला दोतोर घेवया नागेश मडगांवच्यान. केसांचो प्रॉब्लम आसा कितें केस म्हणजे बरें आसा पूण केस मातशी ओमिल्यार येतात आनी मातशी ओडल्यार हातीन ओडल्यार बोटार येतात अशें पूण खोटो तर जाणलो हांव पूण ओडल्यार येता पूण डेंड्रफ येस म्हाका अशी. तुका वर्सां कितली? प्रॉब्लम कांय ना. तुका वर्सां कितली? 49 ओके. सो प्रत्येक दादल्याचे पळयत जाल्यार जशी दादल्याची एज वाडत वता न्ही दादल्याचो एक हॉर्मोन आसता एन्ड्रोजन म्हणून. सो दादल्याची जशी एज वाडत वता आफ्टर 30 आफ्टर 40 तांचे नॅचरली ते केस वतात ताका एन्ड्रोजनीक एलोपेशिया म्हणटात. सो आफ्टर 40 इयर्स केस इल्ले इल्ले वचप इज नॉर्मल पूण ते ओडनाका ते ओडत जाल्यार ते आनी तुट्टले कित्याक केसांक स्ट्रेंथ आसता न्ही. सो ती जर तूं ओडत रावलो जाल्यार ती वीक जातली आनी ते केस भायर येतले. सो ते ओडनाका केस अनुवंशिकूय आसता दिसता म्हाका ते. हय ते एन्ड्रोजेनीक एलोपेशिया म्हणटा ते अनुवंशीक आसता आनी जर कितें स्ट्रेस आसत किंवां ताण आसत तकलेर म्हणजे कामाचो ताण किंवां रातचे न्हीद सुद्दां कमी आसत जाल्यारूय एन्ड्रोजेनीक एलोपेशिया जावंक शकता. तांची लायफस्टायल जर सारकी नासत म्हणजे न्हीद कमी सो ती तरेतरेचे कॉस्मेटीक वापरून सुद्धा हाली ते एक आहारा लागून हाली ते एक फॅड आयला लोक ते जेल लावून केस असे उभे करतात. सो चड कॅमिकल लायत जाल्यारूय केसांक डॅमेज जाता आनी आहारूय सारको नासत जाल्यार म्हणजे पालेभाज्या फ्रुट्स प्रोटीन्स सारखे प्रमाणान घेवपाक जाय. सो तर ते नाखटां विशीं आमी दोतोर हेदोळ उलयताले कित्याक आमचो वेळ आतां सोंपत आयिल्लो आसा. नाखटांची काळजी घेवची ते मॉयश्चरायझर लावचे आनी नेल पॉलिश जे आमी नाखटांक लायता ताज्या पासून नेल पॉलिशाक कांय प्रॉब्लम ना पूण ते एवरी वीक अशे बदलत रावचे न्ही. थोडे जाण कितें करता आज एक लायले मागीर ते रिमुवर वापरलो. सो चड कॅमिकल वापरता तितले प्रॉब्लम चड जाता. सो शक्यतो चड कॅमिकल वापरपाचे टाळचे. सो दोतोर आमचे जे दर्शक आमकां पळयता तुमी खास अशे दर्शकांक कितें सांगपाक सोदता कातीच्या आमची काळजी आनी आमचे हाज्या बद्दल? पयली म्हणजे जनरल आरोग्य पयली म्हणजे बरें आसूं जाय आनी तुमचे जर जनरल आरोग्य जर बरें आसपाक जाय जाल्यार पयली म्हणजे तुमचो आहार सामको बरो आसपाक जाय. तुमची कातीची तुमी वेवस्थीत काळजी घेवपाक जाय की चड कॅमिकल वापरली किंवां चड बरें ब्रँडेड वापरलें बी म्हणून तशें कांय नासता. एनी नॉर्मल सोप गूड बाथ एवरी डे किपींग द स्कीन ड्राय क्लीन निवळ दवरली तातूंत सुद्दां तुमची स्कीन बरी उरपाक शकता. विकांतल्यान 2 किंवां 3 फावटी शाम्पू वापरचो आनी केसाची बरी काळजी घेवची नाखटांची काळजी घेवची. आहार बरो आसपाक जाय. आहार बरो आसपाक तुमच्या विटामिन्स मिनरल्स जे आमकां फ्रुट्सांतल्यान मेळटा वेजिटेबल्सांतल्यान मेळटा ते चड खावचें. नुस्तें खावचें दूद पिवचें बाकीचें खाल्यार जाता तें जंक फूड मातशें अवॉयड करचें. केन्नाय अशें एकदां खाल्यार जाता पूण रेग्युलर जंक फूड किंवां जी सॉफ्ट ड्रिंक्स आसता तातूंत भितर कॅमिकल्स आसता ती अवॉयड करची. आनी सगळ्यांत मुख्य म्हणजे एक्झरसायज इज व्हेरी इम्पॉर्टंट.
एक वर तरी एक्सरसायज करचो, कोणाक एक्सरसायज नाका ताणी योगा करचो, प्राणायाम करचें, ध्यान करचें, आनी सदांच समाधानी आनी आनंदीत रावचें, सदां हांसतें रावचें. जर मन निर्मळ आसत जाल्यार ऑटोमॅटीक तुमचें आरोग्य बरें उरतलें आनी तुमी सदांच सुखी आनी समाधानी उरतलीं. दोतोरान सांगलां तशें की कात ही आमची सोबीतकाय, त्याच प्रमाणे जशी कात आमकां आमची सोबीतकाय दिता त्याच प्रमाणे आमची जबाबदारी ठरता की आमी आमच्या कातीची जतनाय घेवंक जाय. आमी सदांच आनंदी रावंक जाय, स्ट्रेस मातसो कमी करचो, आनी दोतोरान सांगलां तशें स्ट्रेस एवॉयड करपाक जाता तितलें आमी ध्यान, प्राणायाम आनी आमचो आहार ह्यो तिनूय गोश्टी जर आमी संतुलीत दवरल्यो आनी खोशी रावली जाल्यार आमी आमची कात तितलीच तिकतिकीत उरतली आनी आमकां जे ज्यो आलायत्यो ज्यो कॉस्मेटिक्स किंवां जे तरेतरेची सौंदर्य प्रसाधनां आसा तांचो सुद्दां आमकां वापर करपाची गरज पडची ना. हो आमकां मूलमंत्र आनी हो म्हत्वाचो मंत्र असो दोतोरान आमकां दिलो. दोतोर, हांव पणजी दूरदर्शनाच्या वतीन तुमचे खरेंच मनाक आजार सावन देव बरें करूं म्हणटा. तुमी वेळ काडून मुद्दम आयली आनी आमच्या दर्शकांचे शंकांचे तुमी शंकांचे निरसन केले, ताका लागून हांव मनाक आजार सावन देव बरें करूं म्हणटा.